हेजो इतिहास म्हटल्यार एका आमी म्हातारेची खुमटी अशी म्हणटा. म्हातारेची खुमटी म्हटल्यार कितें आसा, लोकांक विचार येतलो की एक बेश्टी खोपटी आसतली, पूण तशी न जाता आमच्या जाणट्यांनी हे भरपूर विचारपूर्वक प्रोटेक्ट करून दवरलेलो आसा. ही जी आमची कार्य आहा, देवाची कार्य आसा, ती पोर्तुगीजाच्या पयलींसून चालू आसा. आनी आमच्या तिसवाडीन अशें आहलेलें की फ्रीडम ऑफ रिलीजन असले नासले, कित्याक पोर्तुगीजाचो कडक कायदो आहलोलो. तेन्ना हे जाणटे हांगासर रातचे येवन देवसांव करताले आपले. तर हे देवसां आयज तरी श्री सातेरी मूळ संस्थानान नित्य नेमान चालू केल्ले आसा. आनी पयलींचो गांव आसलोलो तो एक सादारण गांव आसलोलो. आतां रस्ते वाडलेले आसा, खुबशे कन्स्ट्रक्शनां जाल्ली आसा, डेवलपमेंटाच्या नांवान हायवे फ्लायओवर्स अशें येयल्ले आसा. तर हे येता आसतना आयजच्या दिसा सुद्दां हो प्रोटेक्टेड केल्लो आसा. तर हो प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट म्हणून सेव जावचो. आनी हेजो इतिहास सांगूंक गेल्यार हो 5th to 6th सेंच्युरीचो आसा. आनी असले स्ट्रक्चर ऑल ओवर गोवा खंय खंय आसा तेजो आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंटान ऑलरेडी नोंद आसा. सादारण 200 सुमार अश्यो किव आसा म्हणटा. तर हेजे आमी जेन्ना पंचायतीन विचारले तेन्ना पंचायत म्हणूंक लागली की सद्या आमचे कडेन नोंदीचो कांय हें दिसना, पूण आमी तो नोट करून घेतलो आनी रिकॉर्ड करतलो. आनी आमी तांकां अशें सांगलां की ह्या एरियेन समज कितें कन्स्ट्रक्शन बीन येता जाल्यार ते अलाव करचे न्हू. कित्याक लागून आमकां आत्तां दिसता की फाटल्यान एक नीज मारलेलो आसा जो 2 काय 2 मिटराचेर आसा. फाल्यां जर थंय कोणें JCB घेवन येयलो जाल्यार ते हॅम्पर जावपाक शकता. सो हो प्रोटेक्ट करचो म्हणून आमी पंचायतीक मागलेले आसा. आनी श्री सातेरी मूळ संस्थान सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की हे जो आमचो पाळ्यांतलो गांव आसा तो पाळ्यांतल्या गांवान हो जो मॉन्युमेंट आसा तशें उरलेले देवाचे जागे आसा ते प्रोटेक्ट करचे. आर्किओलॉजी सायटान आसा, आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान आसा हो. आमी तेजेर खुबसो प्रयत्न करता, पूण आमकां तितलो हें मेळना, रिकॉर्ड मेळना. लास्ट टायम सुद्दां आमी MLA विरेश बोरकारा थ्रू आमी हें केल्लें आनी तेंच्यांनी असेंब्लीन सुद्दां हो मुद्दो हाडलेलो. खूब फावट म्हाज्या आसतना काल फाटल्या सेशनान सुद्दां तेणें देवाचे जागे पाळ्यांतले सातेरी मूळ संस्थान ही नांवां वापरलेली ती ह्याच मॉन्युमेंटाची आनी हांगासर जे देवाचे जागे आसा त्या रिलेटेडूच आसले. सो आमी खूब ट्राय करता की हेजेर कसो तरी आमकां बरे भशेन निर्णय येवचो. तो पंचायतीचें रेजोल्युशन तुमी कोणाक धाड सांगलां आतां सद्याक? स्टेट आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट सद्या आमी तांकां सांगलेलें आहा की हेजो रिकॉर्ड करचो. तशेंच आमी लास्ट टायम एक TCP डिपार्टमेंटाक आमी ऑब्जेक्शन सजेशन घातलेलें आसा. थंय आमी बरयल्लें आसा की पंचायत, MLA, लोकल MLA, TCP आनी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाक हांकां एकठांय घेवन तुमी हांगासर एक इन्स्पेक्शन करचें जावं विजीट दिवची. त्या हातूंतल्यान आनी डिसिजन घेवच्या पयलीं चेंज ऑफ झोनाचेर त्या हातूंतल्यान तो रिकॉर्डार उरतलो आनी तो प्रोटेक्टेड उरतलो. तर फाल्यां अशें जावपाक नाका की आपल्याक खबर नासली अशें. ऑलरेडी 2012 हेजेर एक व्हिडियो येयल्लो आनी कोण डिनाय करूंक शकना ती आसा अशी म्हणून. म्हाजें नांव जावन चंद्रशेखर कुंकळकर. हांव श्री सातेरी मूळ संस्थानाचो फाल्यां श्रीतांव अध्यक्ष जावन आसा. आनी आमी आतां आमकां नोटीस येयल्ले, नोटीस पेपरार घातलेले कंपनीन की तुमचें कितें सजेशन आहा तुमी मांडचें म्हणून. आमी ते बिफोर 30 days सो आमी ते सजेशन घातलेलें आसा, TCPन घातलेलें आसा, प्लस आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंट घातलेलें आसा, CC केल्ले आसा, प्लस आमचे MLA केल्ले आसा आनी पंचायतीक केलेले आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता की हेंच्यांनी सगळ्यांनी आमचो सजेशन एक्सेप्ट करचें आनी तेजेर मातसो आमचो हें करपाचें. खंयच्या कंपनीन हें केलां ती कंपनी आसा, प्रायवेट कंपनी ती. ही प्रॉपर्टी कोणे घेतल्या तर चेंज ऑफ झोन म्हणून घातलेली आसा. चेंज ऑफ झोनाक घातल्या. चेंज ऑफ झोनाक ही आतां नॅचरल कवर आसा प्लस नो डेव्हलपमेंट झोन आसा. सो तुमकां पळोवंक सुद्दां शकता, तुमी उबे रावपाक जायनासतलें. पळय इतलो स्लोप आसा तरी पूण ते हें करता की झोन चेंज करूंक सोदता. सो हे बरें वायट आसा. सो तेज्या खातीर आमी तुमी पळोवंक शकता तो नीज मारलेलो आसा आनी हे भरपूर हार्मफूल जातले. आनी तुमकां खबर आसतलें की ती सरावंडींग हांगा डेव्हलपमेंट जावंक शकना. केन्ना आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंटान कितें आसता, आमचे ओल्ड हेरिटेज कितें आसता पळय तेन्ना सरावंडींग ताका डेव्हलपमेंट जावपाक शक्यता आसना. पूण तरी पूण ते जाता जाल्यार ते रॉंग जाता आनी गव्हर्मेंटान पळोवचें हेजेर नंद दवरचो आनी आमकां सजेशनाक आमचो रिप्लाय दिवचो आनी मातशें सगळें करचें सारकें. वासुदेव कुंकळकर, हांव सातेरी मूळ संस्थान देवस्थानाचो एक मेंबर आसा आनी प्लस हांव एक सरपंच ऑफ श्रीधाम पंचायत.
तुम्ही पळोवंक शकता आयज आमी एक पवित्र अशा जाग्याचेर आसा जो सातेरी महोत्सवाचो जागो आसा, ज्या जाग्यार आमच्या गांवचे देवस्थानाचे एक व्हडलेशें कार्य जाता हांगा. आमचो गांवचो जो दोडो बांदलो वता तो ही सगळ्यो जागा आसा, ह्या जाग्याचेर कितें तरी तांकां मान दिवन हो हांगा आमी दोडो बांदलो वयता. आनी ताका लागून आमचो जो गांव आसा फूल आमचो पाळे गांव तो बांदलो वयता आनी आमचो गांव प्रोटेक्ट जाता. ही सातेर देवीच्या आमचें देवूळ आसा ह्या गांवांत आनी ही सातेर देवी आमकां केन्नाच केन्नाच जर अशें आमचें संकट येयल्लें ती आमकां सदांच उबी रावता. पूण म्हाजें एक हे गोवमेंटा कडेन एक रिक्वेस्ट आसा, गोवमेंटानूय हेजेर लक्ष घालचें. आयज हें सगळें फिनीश करपाचे वाटेर आसा. ज्यो आमच्यो ह्यो इतल्यो पवित्र जागा आसा, देवस्थानाच्यो जागा आसा, त्यो गोवमेंटान एक्चुली राखपाक जाय. लोकांक आमकां हे दुखोवंक जायना. हे लोकांनी आमी फुड्यान वचपाची गरज ना. एक्चुली हेंच्यांनी पळोवपाक जाय की ज्यो आमच्यो देवस्थानाच्यो जागो आसा आमच्या पांयांनूय आसा तशें दुसऱ्या गांवांनी आसा त्यो एक्चुली प्रोटेक्ट करपाक जाय. लोकांक अशें डायरेक्ट हें करूंक जायना. आमी स्वताहून कंप्लेंट घालपाची गरज पडोवंक जायना. ज्यो लोकांनी ज्यो आमच्या जाणट्यांनी ह्यो जागा अश्यो पवित्र जागा ज्यो राखून दवरलेल्यो आसा, हांगा देवस्पण केल्लें आसा, जे आमकां देवस्पण केल्या उपरांत आमचो देव आमकां जो आमचो गांव आसा तो सुंदर गांव आसा तो राखता. ताका लागून हांव परत एकदां गोवमेंटा कडेन मागता. तशेंच आमी आयज पंचायतीन गेल्ले, पंचायतीन ग्रामसभेकूय आमी आमचें जें रेजोल्युशन आसा तें मांडलेलें आसा आनी तांकांय सांगलां जी आमी जें रेजोल्युशन घेतलें तुमी तें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक जें आसा ती तुमी फॉवर्ड करा आनी जे आमचे सायडीक जे कितें जाता जे पॉझिटिव्ह जाता तितलें तुमी आमकां हेल्प करूंक जाय म्हणून अशें आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा. तर वासुदेव बाब तुम्ही म्हणले पळय तुम्ही माजी सरपंच आहा म्हणून, तर तुका खबर आसतली की तें बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी आनी तितून एक पब्लीक बायोडायवर्सिटी रजिस्टर आसता आनी त्या हितून असली पळय जी कितें आहा हेरिटेज सायट त्यो नोंद करपाच्यो आसता. तो तुमचो जाला तो PBR जाला पिपल्स बायोडायवर्सिटी पयलीं हय जाल्लो आसा आमचो. पूण ही दाखयल्या काय म्हणटा ही पळय ही दाखयल्या चॅक करूंक जाय. आतां जेन्ना आतां एज पर माय इन्फॉर्मेशन जेन्ना आमी वॉर्ड वायज सुद्दां प्लॅन केल्ले, वॉर्ड वायज आमी एका मेंबर जे वॉर्ड आसा आमच्या सिर्दोबाले 7 वॉर्ड आसा त्या टायमार आमी कितें केल्लें, ज्या वॉर्डान ज्याच्या वॉर्डान कितें आसा जे अशें स्ट्रक्चर आसा, टेम्पल आसा, जो पॉन्ड्स आसा नाल्यार आमचे आदले कितें तळी आसा ती सगळ्यो आमी मेन्शन करूंक लायल्यो आनी अश्यो केल्ले आमचे कडेन आसा आनी एक रजिस्टर सुद्दां आसा. पंचायतीन हांवें आयजूय सांगलां जे कितें पंचायतीक जे खबर ना, आतां जी बॉडी येयल्ली आसा तांकां खबर ना जे आमी पयलीं कितें घेतलेलें आसा तांकांय सांगलां तुमी तें चॅक करा कितें घेतलेलें आसा, आदलें कितें घेतलेलें आसा. सपोज ना इन्क्लूड जाल्लें नासा आतां हे जर आमी म्हाजे जर अंदाजान म्हाका उगड आसा आमी ते घातलेले आसा जे आमचे सातेरी महोत्सवाचो टेम्पल घातलेलें आसा हें आसा. वयली आमचे एक आमचो देवूळ आसा आनी एक धाकटें आनी एक सातेरीचें देवूळ आसा तें सुद्दां मेन्शन केल्लें आसा. हय आनी ज्यो आमच्यो वेल्स आसा आदल्यो वेल्स आसा त्यो सुद्दां सगळ्यो मेन्शन केल्ल्यो आसा. A to Z आदल्या टायमार आमी जे कितें आसा न्हू तें तितलेंय मेन्शन केल्लें आसा. सपोज कितें आमचें जो चुकून उरलेलें आसा तें आतांची जी पंचायत बॉडी आसा तेंच्यांनी एक्चुअली तें घालूंक जाय, रजिस्टर करूंक जाय. हें सुद्दां आमचें जे इतलें इम्पॉर्टंट आसा आमच्या गांवा खातीर जे आमचें सपोज हें जालें फाल्यां जाल्यार नश्ट जालें आमचो गांव आमचो काबार जावंक शकता, फाल्यां कितें जातलें आमकां सांगूंक शकना. ताका लागून ही आमची इतली इम्पॉर्टंट आमची गरजेची वस्त आसा आमच्या देवस्थानाची त्यो आमी राखपाक जाय आनी ह्या पंचायतीनूय तेजेर एक एक्शन घेवंक जाय, म्हणजे स्ट्रिक्ट फॉलो करूंक जाय आनी हे आमचे सगळे जे मॉन्युमेंट्स आसा ते आमचे राखपाक जाय.